काणकोणाक कोसळिल्ले बिल्डिंगेचे केशींत पालिकेचो आदलो सीओ प्रशांत शिरोडकार, दीपक देसाय आनी प्रदीप नायकाच्या जामिनाचेर कोर्टान निकाल 28 फेब्रुवाराक दवरला. मडगांवचे कोर्ट सोमारा ह्या अर्जाचेर निर्णय दिवपाचे आशिल्ले. इतले मजगतीं दोनूय बिल्डर आनी पालिकेचो निलंबीत इंजिनियर अशांक गांवकारा आड अजामीनपात्र वॉरंट काडचें म्हूण सरकारी वकिलान मागलां. अशांक गांवकाराची मालमत्ताय जप्त करची म्हणूनय मागलां. काणकोणचे कोसळिल्ले रुबी रेजिडेन्सीचे केशींत मुख्याधिकारी प्रशांत शिरोडकार, दीपक देसाय आनी प्रदीप नायकाच्या जामीन अर्जाचेर मडगांवचे कोर्ट सोमारा निर्णय दिवपाचे आशिल्ले. मात कोर्टान निर्णय 28 फेब्रुवारी मेरेन राखून दवरला. प्रशांत शिरोडकार आनी कॉन्ट्रॅक्टर विश्वास देसायाक कोर्टान 14 दिसांची न्यायालयीन कादय दिल्या. पालिका अभियंतो अशांक गांवकार तशेंच बिल्डर प्रदीप बिरिंग आनी जगदीप सहगल सध्या फरारी आसात. अशांक गांवकाराची मालमत्ता जप्त करची, बिल्डर आनी अशांक गांवकारा आड परत अजामीनपात्र वॉरंट काडचें अशें सरकारी वकिलान कोर्टा कडेन मागलां. मुंबयच्या एकल्यान कागाळ केल्ल्यान पुलिसांनी हे केशींत आयपीसीचें 420 कलम लायलां. बिल्डर आनी कॉन्ट्रॅक्टरान कोसळिल्ले बिल्डिंगेंतलो फ्लॅट विकून सुमार 16 लाखांची तोपी घाल्या म्हूण ही कागाळ. बांदकामाची जबाबदारी प्लानरांची असो मुखेल टावन प्लानराचो दावो. ताका लागून ह्या प्रकरणाक शार आनी नगर नियोजन कायद्याचें 17अ कलम लागू जालां. पालवी टावन प्लानर प्रकाश बांदोडकाराच्या जामीन अर्जाचेर कोर्ट 26 फेब्रुवारीक निर्णय दितले. ह्या केशींत कांय राजकारण्यांची नांवां मुखार येवपाची शक्यताय आसा अशेंय सुत्रां सांगतात. प्रुडंटा खातीर प्रतीक परब. बादें स्पोर्ट्स क्लबान दवरिल्ले 2020 ऑल गोवा क्रिकेट सर्तींत ऑक्सफोर्ड मरीन वस्ताद थारले. आयतारा जाल्ले फायनलींत तांणी वास्को स्पोर्ट्स क्लबाक मारले. Cheers for Oxford Marine. इतल्याने खबराचे रांगात सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.